न्यू इंडिया लिटरसी हाच्या अंतर्गत 100% लिटरेट स्टेट हे आमकां डिक्लेअर करपाचें आसा। गोंय राज्य हे 100% साक्षर आसा हे आमी येता ते 19 डिसेंबर 2024 पर्यंत डिक्लेअर करपा खातीर आमचे SCRT डिपार्टमेंट हे कामाक लागला। इन शॉर्ट आमी आतां पर्यंत जे काम हे आमचे SCRT डिपार्टमेंटात केले, तांच्यांनी म्हणजे केपें, काणकोण आनी सांगे हे 3 तालुके सोडून उरलेल्या सगळ्या तालुक्यांतले इलिटरेट लोकांक आमी सोदून काडले, तांकां आमी ट्रेनिंग दिली आणि तांकां आमी परिक्षेकूय बसयता। अशें न्ही की गोंयांत एकूय मनीस हो असाक्षर उरचो न्ही, सगळे साक्षर जावचे हाज्या खातीर प्रयत्न आसा। आतां पर्यंत 3000 हे एजेड सिनियर सिटीजन हांकां आमी ट्रेनिंग दिवन तांचे 700 जाणांनी तांची परिक्षाय दिली आणि त्या परीक्षेत ते पास जाले। आता 2300 लोक जे आसात तांकां आमी ट्रेनिंग दिल्ली, त्यांची परीक्षा येता त्या 14 जुलयाक आसा। हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की त्या सगळ्या जाणांनी आपली परिक्षेक येवन बसचें। परीक्षा त्यांची आमी पंचायत हॉलात दवरतले आणि ते कोण आपल्याक काम आसा हे आसा तरी सुद्दां गोंय सरकारच्या वतीन आणि बींग एड्युकेशन मिनिस्टर आमकां 100% साक्षर स्टेट म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय। म्हणजे सगळ्या जाणांक तांकां इंडिव्हिज्युअल कोणाक परीक्षा आपली आसा ही खबर आसा। येता त्या 14 तारखेक परीक्षा आसा, ते परीक्षेक तेंच्यांनी पंचायत हॉलांत किंवा आमचो व्हॉलंटियर्स तेंच्या पर्यंत वतलो आणि ती परीक्षा घेवपा खातीर तांकां ज्या जाग्यार रिक्वेस्ट करतलो त्या जाग्यार तेंच्यांनी परीक्षा दिवची, म्हणजे जेणे करून ते परीक्षेक पास जाल्या उपरांत उरलेले 3000 लोक साक्षर जाले हे आमी डिक्लेअर करपाक शकतले। उरलेल्या केपें, सांगे आणि काणकोण ह्या 3 तालुक्यांनी आमी आतांच आमचे डायरेक्टर SCRT सांगलेल्या त्या प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांगासर आसा, आमचो डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर हांगासर आसा। ह्या सगळ्यांची मदत आणि डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स म्हणजे पंचायतीक आमी सांगतले की 2 ऑक्टोबर 2024 पर्यंत आपल्या पंचायतीत कोण जो असाक्षर आसात तेजे नाव जे आसा पळय ते डायरेक्टर पंचायतीन आमच्या डायरेक्टर ऑफ SCRT कडेन दिवपाचे, जेणे करून आमचो पर्सनल व्हॉलंटियर तांच्या घरा कडेन वयतलो, तांकां ट्रेनिंग दितलो, तांकां टीचिंग शिकयतलो आणि तांकां बरोवपाक आणि वाचपाक ह्यो दोनूय गजाली ते शिकयतले। आणि ताज्या उपरांत 2 ऑक्टोबर ते केन्ना तरी 30 नोव्हेंबर हाज्या पयलीं परत एकदां तेंची आमी एग्जाम घेतले आणि ती एग्जाम पास जाल्या उपरांत 19 डिसेंबर पर्यंत आमकां स्टेट ही 100% साक्षर जाली हे डिक्लेअर करपाक जाय।